मुरगांव युवा मंच बायणा रवींद्र भवनाच्या जोडपालवान 26 ऑगस्टाक युवा उत्सव आयोजीत करपाचे आसात। हातूंत 4 गटांनी सर्ती जातल्यो। गायन, फॅशन, कॉमेडी शो आनी नाच अश्यो ह्यो सर्ती आसतल्यो, अशी माहिती साताड्डेकर हांणी दिल्या। आरडेक्स खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नाईक। मुरमुगांव युवा मंच एंड रवींद्र भवन बायणा ऑर्गनायझीस युवा उत्सव 2018 हो कार्यक्रम फुडल्या म्हयन्यान 26 ऑगस्टाक सकाळी 10 जातलो। हो कार्यक्रम रवींद्र भवन मेन ऑडिटोरियमान जातलो। हो कार्यक्रमाक सगळ्या गोंयच्या सगळ्या युवा तरणाट्यांनी ह्या कार्यक्रमाक भाग घेवपाची आनी तांकां एक संदी आमी दिवंक सोदता। ह्या कार्यक्रमाचे एज ग्रूप युवांक एज ग्रूप 11-12 टील ग्रॅज्युएशन सगळ्या भुरग्यांनी आवर्जून ह्या कार्यक्रमाक येवपाचें आनी चडांत चड उपस्थिती लावपाची, कारण हो मुरगांव तालुक्यान हो पयलो असो कार्यक्रम युवा उत्सव कार्यक्रम घडोवन हाडटा। त्या खातीर सगळ्यांनी आवर्जून ह्या कार्यक्रमाक उपस्थिती दवरपाची। युवा मंचान हो एक कार्यक्रम आयोजीत केला 26 ऑगस्टाक। एक बरो तेंच्यांनी स्टेप घेतला हो कार्यक्रम करपाक, जेणे करून आमच्या गोंयांतल्या खुबश्या तरणाट्या भुरग्यांचे एक टॅलंट जे आहा तेंच्या कडेन तांकां प्रेजेंट करून आपल्याक खंय तरी प्रेजेंटेशन दिवपा खातीर तांकां एक प्लॅटफॉर्म मेळटा। रवींद्र भवन अशें युथांक प्रमोट करपा खातीर सदांच तसल्या आमच्या मंचा फाटल्यान रावता आनी तांकां एक संदी दिता, एक गोंयकारांकूय प्लॅटफॉर्म दिवपाक। आनी ह्याय असले जे इन्स्टिट्यूशन आहा तेंच्यांनी उगी घरा बसून ना रावता अशें कितें तरी कार्यक्रम आयोजन करून एक सोशल सर्वीस करची, जेणे करून त्या युथाक जे आहा पळय ते प्रमोट करपाक आनी स्वताकूय एंगेज रावन एक समाजान कितें तरी बरें काम करपा खातीर तांकां प्रोत्साहन मेळचें म्हणून रवींद्र भवनाचे सदींच अशे उपक्रम आसतात की जेणे करून हे थिएटरूय बिजी उरता आनी खुबशे कार्यक्रम लोकां पर्यंत पावयता, लोकांचें एंटरटेनमेंटूय जाता आनी एक बरे कलाकारूय ह्या गोंयांत तयार जावचे हो एक म्हण हेतू आहा हितून।